प्रवाशांक व्हरपी क्रूज बोटीचे इंजिन अचकीत बंद जाल्ल्यान आग्वाद खाडीत एक बोट बंद पडली जाल्यार आनीक एक ल्हान होडे आडकून पडले। वट 42 जणांचो हातूंत आस्पाव आसलो। पळयात पुराय बातमी। आग्वाद खाडीचेर दोनूय जहाजां आडकून पडून क्रूज बोटींतल्यान 38 पर्यटकांक आनी ल्हान होड्यांतल्यान 4 जणांक सुखरूप भायर काडपाक यश आयले। IMDन ह्या दिसात अशांत हवामानाची शिटकावणी जारी केल्ली आसली तरी अशा घडणुकांक लागून लोकांच्या जिवाविशीं गंभीर हुस्को निर्माण जाला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक। मडगांव पालिकेची बसका जाली। साबार मुद्दे चर्चेंत आयले। सोनसडेचो विषय, कार्निवल कमिटी संबंधित आणि हेर साबार विषय हाताळपाक घेतले अशें नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगले। डायरेक्टर ऑफ टुरिझम डिपार्टमेंटान लेटर आयिल्लें की कार्निवलाची कमिटी इमिजिएटली करा, सस्पेंड करा धाडा आसून ताका लागून एमर्जन्सी आमी स्पेशल मिटींग घेतली। त्या करून सगळे कावन्सिलान युनियनमसली बाय मिलाग्री लागून सगळ्या कार्निवलाचे प्रेसिडेंट इलेक्ट केला कळ्ळें। सो ताजे नंतर सब कमिटी जातली, सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर। नॉर्मली सेक्रेटरी जातलो, दामोदर वार ट्रेजरर जातले, मागीर श्वेता रोडले एक्स ऑफिसर चेअरमॅन चेअरपर्सन एज युजली। आनी फर्स्ट टायम हांवें केला की ट्रेजरा बरोबर अकाउंट्स पळोवपाक आमी म्युनिसिपालिटीचो अकाउंटंट क्लब केल्लो वतलो। म्युनिसिपालिटीचो अकाउंटंट ट्रेजराक क्लब केल्लो वतलो, कारण लासो कितें एक्टिविटी मिटामी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। सो कावन्सिलान डिसिजन घेतलो की अकाउंटंट म्युनिसिपालिटीचो ट्रेजरा बरोबर क्लब केल्लो वतलो। सेकंड आशिल्लें आमी तें गार्डनाचें फेन्सींग आशिल्लें, ताजो टेंडर लॅप्स जालो जाल्यार 3 म्हयने पयलीं। ताजो पेमेंट ड्यू आशिल्लो 8-9 लाख रुपया। ताणें ऑलरेडी ताणें लेटर केल्लो आपल्याक 1 म्हयनो टायम दी। सो विदीन अ टायम फ्रेम आमकां टायम दिल्लो 1 म्हयन्याचो। विदीन अ टायम फ्रेम भितर 9-9.5 लाख आशिल्लो जाल्यार बॅलन्स पे केलो। एक्सपोज फॅक्टरी आमी ताका एक्सटेंशन म्हणजे गार्डनाचें गव्हर्मेंट जी सुडाचें टेंडर केलं हें जालां टोटल गार्डन रेनोवेट करपाचो। सो तातूंत तें जालें ते बरोबर आमी ताका कंडिशन घातलें एक्सटेंशन आमी कंडिशन 1 म्हयने प्रायोरिटी नोटीस दी, 15 to 20 days प्रायोरिटी नोटीस ताका वेकेंट करपाक येतलें। ताजे कडल्यान एफिडेविट सगळें घेतलें। नॉर्मली आमचे सनसेटार 2 JCB आसा। हांवें सजेस्ट केलें पर्सनली पळय एम की आमी म्युनिसिपालिटी फंडांतले JCB आतां खुबशे लोकल आमकां वॉर्डांनी एमर्जन्सी JCB लागता। दिवाळी जावं, क्रिसमस जावं, न्यू इयर जावं, एमर्जन्सी सर्विसीक कितें एरिया निवळ करतले आमकां लेबराचे डिपार्टमेंट पडटा, JCB आमचे कडेन ना। सो हांवें ते कावन्सिलार घेतलें की कावन्सील म्युनिसिपालिटी फंडांतल्यान विदीन 15 to 20 days एक JCB घे अलॉंग विथ द ऑपरेटर, आनी ताका आमकां बरोबर एक वर्कर ताका ट्रेन दिवपाक जाय। आनी तिसरी म्हणटा तो मालबणाक एक सिवरेज डिपार्टमेंट रिक्वेस्ट आयलो की NOC जाय ते सब्शन करपाक एकताना ते आमी पोर्टलार आसता ते घेता पळय न्हू, जे पोर्टलाच्या स्पेसिफिकेशना प्रमाणे आतां ह्यो आमच्यो रिक्वायरमेंट तेणी आमकां सांगलें की तुमचे एडिशनल रिक्वायरमेंट आफ्टरवर्ड आपूण करून दिता। आतां तेणी आमकां त्या गाडयेक हांवें म्हाका स्पीकर मागले, मागीर ते रुटीन हें मागले। आतां ह्यो जेन्ना स्पेसिफिकेशन जॅम पोर्टलाचेर आसता तेजे भायर ते वचपाक शकना न्हू। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार। 13 ऑक्टोबरा सावन मुरगांवात उदकाची पुरवण अपुरी पडटली हे विशीं आमच्या अहवाला उपरांत संबंधित अधिकाऱ्यांकडल्यान आमकां सविस्तर जाप मेळ्ळी। काँग्रेस फुडाऱ्यान म्हायती दिल्या। मर्यादित उदका पुरवणेचे मुखेल कारण म्हळ्यार प्राथमीक ट्रान्समिशन पायपलायनीची नियोजित जतनाय अशें तांणी सांगले। पळयात। आमी मुरगांवाचे केन्ना इश्यू आसत लोकांचे पब्लिकाचे कम्युनिटीचे जाल्यार आमी ते फ्रंटार आसतात, आमी इश्यू घेत आसतात। जाल्यार एक इश्यू म्हणल्यार हांगासर एक्झिक्युटीव इंजिनियराक आमी सबमीट केला, म्हणजे लीव दिले इंजिनियर की उदकाचो प्रॉब्लेम जाला। मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीत तर आसा, बाकीचे कडेन आसा, पूण बोगदा जेट्टी सडाचेर खुबशे इश्यू जाला। आमची सुरवात जाला आमच्या दिवाळीच्या टायमार, आनी 13 तारखेसून आयज पर्यंत रिकॉर्ड काडूं जाल्यार पण आयज पर्यंत उदक लोकांक येवना। जाल्यार आमी फायंड आउट केलें जाल्यार ते म्हणपाक की देर इज सम प्रॉब्लेम लिकेज जाला, आनी ते लिकेज फायंड आवटूच करपाक तांकां कमीत कमी 5-6 दीस गेले। दिस इज अ ग्रेट बिग इश्यू। आमी विचारलें की बाबा तुमचे कडेन कितें मेकॅनिझम आहा की अशें जाल्यार फायंड आउट करप बिकम व्हेरी डिफिकल्ट। आतां न्यू पायपलायन येतली आनी तेच्या नंतर ते न्यू कन्स्ट्रक्शन जातलें 300 रुपीज। इट इज व्हेरी बीग इश्यू। पण वायट खंय दिसता, आमच्या लोकांक दिवाळीच्या सणाक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ती इलेक्टेड MLA जाल्यार गव्हर्मेंटाची ॲटली दिवाळीच्या सणाच्या दीस लोकांक शॉर्टेज करची न्हू उदक। लोकांच्या घरान फेस्टिवल जाता आनी तुमी दिवाळीक जाणा आमच्या सणाची सकाळी उठल्या नंतर
आम्ही काटा फोडल्यानंतर आम्ही न्हावंक जाय, आम्ही शुद्ध जावंक जाय आणि त्याच्यानंतर आमचो बाकीचो प्रोग्राम आसता जाल्यार तो करपाक लोकांक पावंक ना, एक वायट गोष्ट. जाल्यार आमची एक मॅसेज दिवपाक की अशी हेच्या फुडें जावंक जायना आणि बाकीची इन्क्वायरी केली जाल्यार देर वॉज शॉर्टेज फॉर 10 days आणि मोर दॅन 60-70% शॉर्टेज आणि ते कंटिन्यू चालू आसता. तेच्या कारणान लोकांक पाणी पावंक ना. जाल्यार आमी फायंड आउट केले वेरियस इश्यूज. जाल्यार अपर सायड आसल्या कारण कित्याक जाता लो सायडीन आसल्यार थोड्या लोकांक थोड्याच टायमाचेर 2 वरां खातीर येता, थोड्यांक 4 वरां, थोड्यांक 15 मिनटां खातीर येता. अशें कित्याक तेचेर आमी डिस्कशन केलें पण तेचेर ते सोल्युशन काडटले म्हणटा आनी तेंच्यांनी प्रॉमीस केला की आमकां फाल्यांच्या भितर उदक येतलें म्हणून. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार, मुझैफ शेख. वास्को गांधीनगरातल्या सर्व्हिस रोडाचेर लक्ष केंद्रीत करत थळाव्या आमदारान वास्को गांधीनगरातल्या सर्व्हिस रोड आणि मातयेच्या स्थिरीकरणाच्या कामांची पळोवणी केली. थळाव्यांच्या सुरक्षे खातीर ताणी हे पाऊल उबारले. पळोवयात पुराय बातमी. वास्कोच्या आमदारान राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा वास्कोच्या गांधीनगर हांगा संयुक्त पळोवणी करून चालू आशिल्ल्या सर्व्हिस रोड आणि माती स्थिरीकरणाच्या कामांचो नियाळ घेतलो. रस्त्याची सुरक्षीतताय वाडोवप आणि वाठारांतल्या लोकांक बरो प्रवेश सुनिश्चित करपाचो हेत या उपक्रमांत आशिल्लो. मातयेचो कटाव जावचो न्हय आणि थळाव्या प्रवाशांचे संपर्क सुदारपा खातीर कामां प्राधान्यान पुराय करपाचे म्हत्वाचेर आमदारान भर दिला. हांगा येयले, इन्स्पेक्शन करून गेले. आमी गेल्या पावसान पयला हांगासर हांगा फातर कोसळ्ळे, सो एक रॉक स्टेबलायझेशनाची हांगा गरज आहा. त्याच प्रमाणे आमदारान सांगल्या प्रमाणे हांगा इन्स्पेक्शनाक लोक गेले, इन्स्पेक्ट करून गेले. फाल्यां लोकांची सेफ्टी सामकी गरजेची. हांगा खुबशे लोक हांगा रावता जांकां ही वाटूय मातशी सारकी ना, सो त्याच अंतर्गत ही प्रोजेक्ट इन्स्पेक्ट केला, कामूय जातलें आनी फाल्यां हे ब्युटिफाय प्रोजेक्ट जातले. म्हणजे कितें करता तेजे सौंदर्यीकरणूय जातलें आनी हे लोकांक हेजो फायदो जातलो. सो आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच ते एक बरें इनिशिएटीव करता. सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंटाची कामां चलता. तशेंच हे वॉर्ड तेन्ना सांसवणानूय ते बरें इंट्रस्ट दाखोवन हांगा काम सुरू करता. So we have called some designers who are based in Italy and they have got some new facade and other things, some very beautiful leaves. So we'll follow up, that estimate will be done. So as far as that highway is, that we will do. And little portion of the road that is beyond our ROW, that belongs to, I think, PWD Work Division 6. So they will do that small service road. What is within our ROW, that we will do. But it's expected very soon? No, it takes time, but we will do it. So estimates are being prepared? Are going to be prepared because this is new technology, so that wetting, there's no SOR and all that wetting goes to Delhi and all, but it will be done. Wherever you have these fragile slopes which are a danger to the people living out there, you have rock falls, you have slides, you have so many things happening. So there we guys have a special technology wherein we strengthen the slope with the help of there are a couple of methods to strengthen the slope. Depending upon the strata, we will see how to strengthen and what particular product is to be used over there, and then we will have to beautify the slope even by green fascia or by some nice cladding with which is soothing to the eyes, which gels with the environment as well. So that kind of, we've been doing couple of works on this stretch also. We have done with NHA, we have done certain works, and I'm sure we can do much more innovative work here also. नॅशनल हायवेक बरयल्लें की हांगा थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, म्हणजे हांगा दोंगर म्हणजे कोसळपाक जायना म्हणटा रॉक स्टेबिलायझेशन करपाक. अशें आमी हांगा केला, वाड्या बी केला, म्हणजे कोसळचें न्ही म्हणून. आनी हांगा वयर तुमी पळयल्यार घरां खूब आसा आनी कोसळ्ळे जाल्यार कितें ट्रेजेडी जावंक शकता. ती जावचे पयलींच आमी प्रिकॉशन घेता. सो आमी नॅशनल हायवेक आज आपयले, तांचे स्पेशलिस्टूय आयल्या आनी ते सगळे पळयतात की हे करता करता बरें कशें पसून दिसता. आज तुमी पळयलें की सगळीं झाडां बी जावन थंय दिसताय बुरशें, तेवटेनाक उदक सोडिल्लें आसा, तो रॉक जे आसा तो जाता, मागीर कोसळटा. सो ते फुडें काय हें जावचें न्ही, हाच्या खातीर आजूच आमी तांकां घेवन आमी भोंवतात, तांकां दाखयतात. एक इस्टिमेट करपाक लायला, तातूंत भितर रॉक स्टेबिलायज, म्हणजे पयलीं म्हणटा ते हे स्टेबिलायज जातलो, ताचे वयर मागीर कशें ब्युटिफाय करून लोकांक येता वता तांकां दिसतलें कशें बरें. आमी एक एकदां पळयता की घाण आसले की लोक ते आनी घाण करता. सो एकूचदां तें बरें निवळ केलें जाल्यार म्हाका दिसता दिसतलें बरें आनी अपघात जावचे पयलींच प्रिकॉशन घेतिल्लें बरें. आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तशें. सो आज प्रिकॉशन घेवपाक आमी पयलींच स्टार्ट केलां आनी हें करता आसतना फुडें थोडे सर्वीस रोड्सूय आमकां जाय आशिल्ले. जेन्ना हायवे जाल्ली तेन्ना थोडे सर्वीस रोड जावन आशिल्ले.
सो ते खंयच्या डिव्हिजनाक पडटा, वर्क्स डिव्हिजन काय हायवेक पडटा, ते सगळे एकदां हे घेवन म्हणजे ह्या स्ट्रेचा भितर एक तर सौंदर्यीकरणूय बी आनी एट द सेम टायम लोकांची काळजी आसा आमकां म्हणून ते लोकांकूय सेफगार्ड करपा खातीर आज आमी हें इन्स्पेक्शन घेतलां. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि मुजेफ शेख. शिवोली स्वामी समर्थ मठा सावन पालखी परिक्रमा बार्देश आणि पेडणे तालुक्यात 28 ऑक्टोबर ते 8 नोव्हेंबर मजगती जातली. पत्रकार परिषद घेऊन आयोजकांनी हे विषयी पुराय माहिती दिली. पळयात. जाली सातत्यान 13 वर्सां जाली शिवोले स्वामी समर्थ मठांसून पालखी उत्सव जो उत्सव हो पेडणे तालुक्या संबंध पेडणे तालुक्या आणि बार्देश तालुक्यात अशा 2 तालुक्यान हो पालखी उत्सव स्वामींची पालखी संबंध जितली देवळां आसा मंदिरां आसा त्या मंदिरांनी स्वामीची पालखी थंय वयता. जवळ जवळ आता 13 वर्सां जाली. 12 वर्सां सोंपोवन 13वे वर्स सुरू हे पालखेची. पळोवंक वयशी जाल्यार जेन्ना स्टार्ट केल्ली तेन्ना पालखेचो उत्सव म्हणटा तो एका दिसाचो केल्लो सुरवात. त्या नंतर दुसरी पालखी येता म्हणसर 2 दिसाचो जालो. असो करता करता म्हणटा 8 दिवस जाले, 8 दीस लागले. आनी ह्या यंदाच्या वर्षी म्हाका दिसता 12 दीस आमी ही स्वामींची पालखी संबंध बार्देश आनी पेडणे तालुक्यान 12 दीस भोंवता. 9 नोव्हेंबर शिवोले स्वामी समर्थ प्रगट जाल्लो दीस 2008. त्या दिसासून ह्या स्वामी समर्थ मठान सातत्यान अशे कार्यक्रम म्हणून सांग, महाप्रसाद म्हणून सांग, आरत्यो म्हणून सांग, हे असो एक शिवोलेन माहोल जाल्लो आसा की संबंध गोंयचे भावीक भक्त ह्या शिवोले स्वामी समर्थ मठान येता. टीव्हीन माडेला सायडीच्यान येवन करासवाड्या आसतले आमी. करासवाड्याच्यान येवन आमी साईनगर आल्तोनाचें देवूळ आसा साई मंदीर, थंयसर आमी त्या दिसा आमी बेगीन मुक्काम करपाचें आसा. कारण त्या दिसा तुळशीचें लग्न जाल्लें आसा. सो आमचे सेवेकरी आनी सगळे भक्तांकूय तुळशीच्या लग्नाक वयचें आसतलें. सो आमी बेगीन दनपारां थंय मुक्काम करतले. नेक्स्ट डे आमी सगळे आल्तोना कंप्लीट करून तशेंच म्हापसा येवन म्हापसाचो सगळो कंप्लीट करतले. आमी राती बोडगिणी आमी 8 पावतले आनी मागीर गिरी आमी मुक्काम आसतलो रातचो. नेक्स्ट डे आमी भायर सरतले. तशेंच गिरीची देवळां करून, सांगोर्डा करून, पर्वरी खापरेश्वर बी करून आमी सायबेच्यान पिलेन बी करतले सगळे. आनी आमी बेती वयतले आमी स्वामी समर्थ मठान थंयच्यान करतले आनी निल्ला मागीर रातचो आमचो मुक्काम आसतलो. निल्लाचो मुक्काम जाल्या उपरांत आमी कानोळे वचून नेक्स्ट डे कानोळे कलंगूट हें करून आमी नागव्या महाप्रसाद जातलो. नागवेचो महाप्रसाद केल्या उपरांत नेक्स्ट आमचे आसतले पळय ते आमी तशें पर्रा बी करून काणक्या वेर्ल्या बी करतले आनी रातचो वेर्ल्या आमचो मुक्काम जातलो. वेर्लेचो मुक्काम जाल्या उपरांत नेक्स्ट डे आमी परत भायर काडटले ते आमी थंयच्यान अंजुना सायडीन येतले. आरपोरा बी सगळें करून अंजुना करून आमी कांयसुवा करतले. बाद्यांतल्यान आमी वाडी आमचो शिवोले वाडी आमचो मुक्काम जातलो रातचो. नेक्स्ट डे आमी तशेंच आसगांवा कंप्लीट करून शिवोले गोल हांगासर हे आसतलो आमचो मारना महाप्रसाद. थंयच्यान आमी तशेंच मान्नेच्यान वचोन परत कुचेली बी आमी करून सड्यांतल्यान आमी परत रिटर्न शिवोले येतले. आनी सांजचो आमचो हांगासर पर्तावाडा बावनवाडा हांगासर ह्या मुक्काम जातलो सिद्धेश्वर देवळान. आनी तशेंच आमी ते नेक्स्ट डे जो आसतलो जो पालखेचो 12वा दीस आसतलो त्या दिसा आमी सकाळी भायर सरचे ना. दनपारां आमी भायर सरतले आनी मागीर आमी दाण्या वयल्यान गुड्यांतल्यान कंप्लीट करून आमी 8 तारखेक स्वामी समर्थ परिवार मठ आमच्या मठान हांगासर परत 8 तारखेक आमी पावतले. आनी दुसरे दिसा प्रगट दिन आमी साजरो करता. तेच्या आदले दिसा आमी रातची परत हांगासर पालखी पावता. सो गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. दिवचल आतिलपेटीन शांतादुर्गेच्या देवळान 5 दिसांचो लक्ष्मीनारायण उत्सव जाता. लक्ष्मीनारायणाच्या मुर्तीची थारायिल्ल्या मार्गान मिरवणूक काडटात. हो उत्सव 100 वर्सां परस चड आदलो आशिल्ल्याचे देवूळ समितीचे वांगडी सांगतात. भाविक व्हडा उमेदीन ह्या उत्सवाक हजर आशिल्ले.
साधारण 110-115 वर्षांपासून सुरू जाल्लो आसा। पयलींच्या काळांत हांगा ल्हान मठ आसलेलो, आयज ह्या मठाक व्हडले स्वरूप आयला आनी त्याच बरोबर लक्ष्मीनारायण उत्सवाक सुद्दां खूब मोठो स्वरूप आयिल्ले आसा। हो उत्सव साजरो करपाक माजनी उत्सव अशें म्हणटात। लक्ष्मीनारायण कमिटी वेगळी आसा, पूण उत्सव हे माजन करतात आनी वर्सान वर्स दुसरे माजन जातात आनी हे माजन खूब जाण येतात। खूब जाण आपणाक लक्ष्मीनारायणाची सेवा करपाची इच्छा आसा म्हणून हांगा आपले मत व्यक्त करतात। पण ते आमी चिटी काडटा आनी हरदासा कडसून ती चिटी काडली वता आनी ज्या चिटयेन ज्या माजनांची नांवां येता ते दुसऱ्या वर्सा हो उत्सव साजरो करतात। आनी हो उत्सव साजरो करता आसतना 5 दिसांचो उत्सव आसा, पूण लोक उपस्थिती आनी इतर कार्यक्रमामुळे विसर्जनाक खूपच उशीर जावंक लागलो, म्हणून त्यानंतर कमिटीन आनी लोकांच्या सहमतीन विसर्जन 6व्या दिसा करचें अशें ठरलें आनी आतां 6व्या दिसा हाचें विसर्जन जाता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार। भाऊबीजेच्या वातावरणात भावंडा एकठांय येवन ही परब मनयतात। पळयात अशीच उमेद दाखोवपी गोंयच्या पेडणे म्हालांतली भाऊबीज। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।